हांव मोहनीश म्हज्या आनंद घन ह्या यूट्यूब चॅनलाचेर तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता। आमी जेन्ना पारोड्या येता तेन्ना पर्वताचेर पुरातन अशें एक मंदिर आसा, शंकराचें मंदिर आसा, महादेवाचें मंदिर आसा। ताचें श्री चंद्रेश्वर भूतनाथ प्रसन्न अशें असो देव आसा थंय, आनी ताचे बद्दल आज आमी जाणून घेवया प्राध्यापक उल्हास प्रभुदेसाय हांचे कडल्यान। श्री चंद्रेश्वर भूतनाथ संस्थान पुराण काळापासून प्रसिद्ध आशिल्ले दक्षिण गोमांतकातलें एकमेव अतिप्राचीन मंदिर। सनपूर्व 6000 वर्सां पयलीं हांगच्या स्थानीक जे कुवे म्हणजे कुळमी लोक जे आसात ते लोक मे म्हयन्यांत पाकोळ, वरय, नाचणी रोवपा खातीर काम करताले। तांकां त्या पर्वत शिखराचेर सर्वप्रथम दर्शन घडलें। ताणें निरागस ह्या लोकांनी ताका आपलो उकडे भाताचो नैवेद्य दाखयलो। थंयच्यान देव नांवाची कल्पना जेन्ना आदिवासी लोकांक रुजू जाली तेन्ना पासून हें देवस्थान प्रसिद्धीक आयलें। 11 किलोमीटर बाय 6 किलोमीटर लांब रुंद क्षेत्रफळ आशिल्लें हें एकमेव अतिप्राचीन मंदिर। ह्या मंदिराक खूब प्राचीन इतिहास आसा। अशें म्हणटात आदी गोमंतकाच्या पूर्व इतिहास काळांत भोज राजांनी चंद्रपूरच्या म्हणजे चंद्रवाडीचेर राजसत्ता चालवली। सनोत्तर 4थ्या शतकांत आदित्यवर्मा नांवाचो एक राजा भोज राजा जावन गेलो। तागेलो चलो चंद्रादित्य वर्मा हाणें त्या देवळाचो जिर्णोद्धार केलो अशें इतिहास आमकां सांगता। राय साश्टी म्हणजेच आजचे शिरोड्या कामाक्षीच्या देवळा कडेन रायेश्वराच्या देवळा कडेन हांगा 5व्या शतकांतलो एक ताम्रपत्र मेळ्ळो। जो भोज राजाचो पयलो ताम्रपत्र आसा तातूंत चंद्रेश्वराचो उल्लेख आसा। असो हो चंद्रेश्वर भोज काळा पासून फुडें चालुक्य काळांत, मौर्य काळांत, कदंब काळांत, शिलहार काळांत भरभराटीक येत गेलो। कदंबाच्या वेळार शिलाहाराचे मांडलीक म्हणून राजकारभार पळयणारे चंद्रपूरचे कदंब घराणी तांणी ह्या देवा खातीर खूब केलें। दक्षिण भारतांतल्यान हवगी किंवा पळयत जोयशी मूळ शब्द जोशी न्हय, ते जोयशी हाडून आमणे नांवाच्या अधिक्रमाक दवरले आनी ताजी षडोषोपचार पुजा विधी सुरू करपाक सुरू केले। कालांतरान 1008 वर्साक शिलहार राजे सनफुल्ला ह्याने चंद्रपुराचेर आक्रमण केलें, कदंबाक पराभूत केलें। तेन्ना आपली विजयश्री सुरू करतना ताणें 1008 घागरीच्या पाणयांनी, 1000 शहाळ्याच्या पाणयांनी, 1008 बिलबदर अर्पण करून 1060 साली ताका पयलो अभिषेक घातलो जो षडोषोपचार पुजारी युक्त आशिल्लो। तेन्ना पासून हो देव इतिहासांत प्रसिद्ध जालो। तशें पळोवपाक गेल्यार पुराणांत जी 6 शिवपुराणी आसात तातूंतले स्कंद पुराणांतले गोमंत खंड नांव सह्याद्री खंड नांवाचें जें आसा तें ह्या चंद्रेश्वराचेर अवलंबून आसा। बाकीचे मंगेश म्हणा, नागेश म्हणा हांचीय म्हायती आसा, पण इतिहासांतलो मोठ्यांत मोठो आनी पयलो देव म्हळ्यार चंद्रेश्वर भूतनाथ। काका आमकां हें बी जाणून घेवपाक जाय आसलें की चंद्रेश्वर देव आसा पण चंद्रेश्वर भूतनाथ प्रसन्न अशें कित्याक बरयलां गेटीचेर? पुराणांत पळोवपाक गेल्यार मुख्य देव जरी शिव अवतार शिवाचो अंश चंद्रेश्वर किंवा चंद्रनाथ किंवा चंद्रस्वामी जालो जायत तरी ताजे 108 भैरवगण आसात। ते 108तलो गोमंतकांत पळयत जाल्यार वेताळ, रवळोबा आनी भूतनाथ हे 3 मुख्य आसात। शिवशंकर खंयी आसूं तागेलो एक तरी गण भैरव थंय आसपाकच जाय। पर्वतार भूतनाथ आसा। तर अशें म्हणटात की जेन्ना कैलासावून शंकर आयलो, आपल्या भक्तगणांक घेवन आयलो किंवा पार्वती सोडून आयलो तेन्ना ताका हें एकांत स्थान कुशावती नदीच्या किनारी एकांत वचना ताका एक जागो दिसलो चंद्रनाथ शिखर। त्या शिखराचेर तो बसलो। ताचे बरोबर तागेलो भूतनाथ गण आयलो आनी ताणें ताका आपल्या उजव्या हाताक दवरलो।
उजव्या हाताक दवरतना ताका सांगलें हांव हांगा शांत रुपी बसून बसता, प्रजेचें रक्षण करपाचें काम तुजें. म्हणून आज भूतनाथ शिळेच्या रुपातून वांकडो मानेन चंद्रेश्वराच्या आदेशाची वाट पळयता. तुम्ही जर भूतनाथाच्या देवळांत गेले जायत आनी चंद्रेश्वराचे नजर टाकले जायत, दोन्ही देवळांच्या भिंतीक बुराक आसा, छेद आसा. त्या छेदांतून दोगी देव एकमेकाक पळयतात ते दिसतात. बौद्ध राज्यात सन 4थ्या शतकांत थंय एक दृश्टांत घडलो. तेन्ना भट नाशिल्ले, ब्राह्मण सेवेकेर नाशिल्ले, तर सगळ्या देवळांनी गुरव पुजारी आशिल्ले. तो चैत्र शुद्ध सप्तमीच्या दिवसाक त्या देवळाक सोमाराक अभिषेक घालपाक गेलो. तेन्ना ताका तीर्थांत एक केस सापडलो. तो केस ताणें त्या पुजाऱ्याक विचारलें, देवा केस आसात? तर येदो व्हडलो राजा ना म्हणल्यार म्हाका मारतलो, ताका भंय पडली म्हणून ताणें भंयान हय म्हळें. तेन्ना त्या राजान सांगलें आपूण पुढच्या सोमाराक येतलो, देवाचे केस आपल्याक पळोवपाक जाय. गुरुवाचे प्रसंग आयलो, बाबडो भिलो आनी ताणें देवाच्या चरणा कडेन धरणी धरलें की देवा तूं म्हाका ह्या संकटांतून मुक्त कर, राजा म्हाका मारतलो. ताणें कितें केलें, तूं निश्चिंत राहा, आपल्याक असो सजय. ताणें चतुर्दशीच्या सकाळी, सोमाराच्या सकाळी गुरुवान भूतनाथाक न्हेसयलो. कसो न्हेसयलो? लांब केस, मोठ्या मिशा, लांब पायगोळ झगा असो दवरलो, हातांत तलवार आनी वाघाचेर बशिल्ल्या रुपान ताका सजयलो. राजा आयलो, चंद्रेश्वराचें दर्शन घेतलें आनी भूतनाथ देवळां आयलो. थंय ताका 7 पड्डे लायिल्ले. तो एक पड्डो ताणें बाजूक सारलो आनी पळय जाल्यार खरोखरच ताका भूतनाथाचें रौद्र रूप दिसलें. ह्याच कामाक लागून आज पर्यंत चैत्र शुद्ध चतुर्दशीक दनपारां 12 वरां ते पौर्णिमा अख्खो दिवस आनी रात्र नैवेद्य दाखयनासतना त्या देवाक ह्या रुपान सजयतात. आनीक पालखी उत्सव केन्ना जाता? म्हणजे दर सोमारा जाता काय? शंकराच्या देवळांत चडशा प्राचीन देवळांत पालखी आसतातच आनी शंकराचो साप्ताहीक दिन म्हणल्यार सोमार. नित्यभराच्या कार्यक्रमानंतर संध्याकाळी 7:30 वाजता पुराण कीर्तन जातकच देवाक उत्सवमूर्ती पालख्यान बसयतात आनी ताचे 11 पेणे करतात. कसले कसले उत्सव जातात तर ह्या देवळा कडेन? हांगा 12 म्हयने उत्सव चालू आसात. जमेल? चैत्रांत गुढीपाडव्यान सुरवात जाली, वैशाखांत 2 वसंत पुजा जाल्यो, ज्येश्ठांत भैरवाची अमावास्या जाली. फक्त आषाढांत हांगाच कांय ना. श्रावणांत 4-5 सोमवार, भाद्रपदांत अनंत चतुर्दशी, आश्विनात दिवाळी, कार्तिकांत तुळशी विवाह, खांब पौर्णिमा. दसऱ्याक जी पालखी पाड्य बाजारांत आयिल्ली ती पालखी खांबाच्या पुर्वेक आशिल्ली तशी वयर गेली आनी दशावतारी कालो सुरू केलो. हांगच्यान चंद्रवाडी महालांतले काले किंवा जात्रा सुरू जाल्यो. पयलो कालो चंद्रेश्वराचो, मागीर चंद्रवाडीचो. पौशांत मार्गशिर्शांत दत्त जयंती, पौशांत भूतनाथाची जात्रा, मागांत तर महाशिवरात्री शंकराचो दिवस, मुक्तद्वार आसता आनी दुसरे दीस सकाळी लालकी आसता. लालकी म्हणजे पालखी सारकी एक उंच आसता ल्हानसो रथ, ताची मिरवणूक काडटात. फाल्गुनाक हळी पौर्णिमा आनी त्याच देवाचो कट्यावरील शिशिरोत्सव म्हणजे 5 दिवस शिगमो. तर शिगम्याक पर्वता बेलो सगळ्यो मुर्ती, अब्दागीत, तोरण सगळें कट्यार हाडटात, ते भार काडटात, 5 दीस शिगमो करतात आनी अमावास्येच्या दिवसाक परत आशिल्ले तशें ते पर्वतार व्हरतात. हांगा 12 म्हयने उत्सव. 12 म्हयने उत्सवाक हांगा अन्नयाग होय आसताच. हिंदू धर्म संस्कृती प्रमाणे दानात दान अन्नदान म्हणटात, त्या अनुसार पर्वतार प्रत्येक उत्सवाक हें जेवण आसताच, जाका आमी अन्नयाग किंवा अन्नसंतर्पण म्हणटात. हांगा 24 एकादशी, अमावास्या, पौर्णिमा आनी उत्सव दिवस सोडून प्रसाद चालू आसता. प्रसाद ही एक भावना. हांगा करमलीच्या पानाच्या तुकड्यांचो प्रसाद लायतात. आणि रथाचो उत्सव केन्ना आसता? मार्च 22 ते एप्रिल 21 पर्यंतच्या दरम्यान चैत्र शुद्ध एकादशी ते पौर्णिमा हे 5 दिवस हांगा जात्रा आसता. तर पयल्या दिसाक एक पालखी, दुसऱ्या दिसाक एक रथ, तिसऱ्या दिसाक एक रथ, चौथ्या दिसाक एक रथ, 5व्या दिसा मात महारथ आसता. रात्रभर
कार्यक्रम असतात. प्रत्येक रात्री नाटक म्हणा, मनोरंजनात्मक कार्यक्रम असतात. रोज रोज उत्सव पालखी असता, नंतर रथोत्सव असता, शेवटच्या दिवसाक रात्रभर जागर असता. आणि संपाचे म्हळ्यार पाड्डेकर फळदेसाय हांच्या नववधूची दिवजां असतात. त्याचबरोबर चंदवाडी महालांतल्या खंयच्याय क्षत्रियाक थंय दिवज ना, फक्त पाड्डेच्या देसायाक दिवज आणि कुळबी गावड्याक तेवच. हाजे वयल्यान सिद्ध जाता की ते मूळ दैवत त्या कुळम्यांनी, त्या लोडेचे गांवकार म्हणा, मुळेचे गांवकार तांची दिवज असतात. आणि आमच्या पाड्डेच्या फक्त फळदेसायांच्या चल्याक एकदा ल्हान लावप आनी चलयेक दिवज लावप, आणि नववधू जी येता तिका एकदां दिवज. थंय खुबशीं तिर्थां म्हणली, थंय एक तळय आसा. अशें म्हणटात की पुराण काळा पासून जर त्या चंद्रेश्वराक आमी नवस केले जायत तर तुका नवस तो पूर्ण भक्तिरूपान जर ताची सेवा केली जायत तुजी इच्छा पूर्ण जाता. हाजी साक्षी म्हळ्यार थंय एक तळय आसा. त्या तळयेंत चैत्र शुद्ध चतुर्दशी किंवा चैत्र शुद्ध पौर्णिमा ह्या तिथीक घोव आनी बायलेन भुरगीं नाशिल्ली पुत्रीक जोडप्यांनी ते स्नान करपाक न्हावपाक जाय आनी वयर वचून देवाक सांगणी करपाक जाय. वधूवर गाठ बांदून सांगणी करपाक जाय. जर भावनेचो प्रश्न आसा तर ती फुडच्या वर्साक एक भुरगें येवन देवाक पांय पडपाक येतात. आनी ताजी सांगपाचें एक महत्व म्हणल्यार चंद्रेश्वराचें महाद्वार जें आसा ताजे सकयल 3 पायरे आसात पाशाणी. तर कदम 1337 सालांत अलाउद्दीन खिलजीन जेन्ना चंद्रपुराचेर आक्रमण करून चंद्रपुराचेर कदंब वंशाचें निर्मूलन केलें तेन्ना कदंब राण्यांनी कुशावती राजीत आत्मसमर्पण केलें. तें दुख्ख व्यक्त करपा खातीर ज्यो कोंकणीन फोंडकुलां म्हणटात, फोंडकुलांचेर पांय मारले आनी ती त्या राण्यांचें दुख्ख दाखोवपा खातीर तो फातर व्हरून वयर दवरला. आज चैत्र पौर्णिमेक ज्यो बायलो वतात त्यो आपले केस त्या केसांनी त्यो पायऱ्यो झाडटात. कदंबाच्या राणींनी इतिहासान बलिदान केल्ले घटनेची उजागर करून आमकां दितात. पर्वतार वयर कांयच ना, देवूळ आनी रथग्रह सोड जाल्यार बाकी सगळें सकयल आजूबाजूच्या परिसरांत. असो हो चंद्रेश्वर. अलौकीक इतिहास आशिल्लो, भूगोल आशिल्लो, विज्ञान आशिल्लो, पुराण आशिल्लो, शास्त्र आशिल्लो, इतिहास शंकर. अशें म्हणटात की 1.5 इंच स्वयंभूलिंगिनी 1.5 इंच येदेशें लिंग, 1.5 इंच लिंगाक तो वचना. त्रिकोणी शिळेक ती शिळा भोजराजान कोरिल्ली. ते देवळाचो मदलो भाग हरिहर बुक्काच्या वेळांत कदंबाच्या उत्तर काळांत बांदलो गेलो. नंतर सोंदेकाराच्या राज्यांत फुडलो भाग जालो. आनी आतां जो सभा मंडप आसा तो आनीक 10 वर्सां पयलीं बांदिल्लो आसा. तर खुबशी म्हायती आमकां मेळ्ळी आनी लोकां पर्यंत ती पावतली बी. उल्हास काका, हांव तुमचे खूब खूब आभारी म्हणटा तुमकां सगळ्यांच्या वतीन. तुमी खुबशी एकदम बरी म्हायती आमचे पर्यंत पावयली जी आमकां पुस्तकांनी वाचून सुद्धा सापडची नाशिल्ली. ताका लागून महत्वाचें सांगपाचें म्हणल्यार ह्या देवस्थानची सेवा करपाची म्हाका 1980 ते 1992 12 वर्सां सतत चिटणीस पदाचो भार सांबाळपाची म्हाका संदी मेळ्ळी. हें म्हजें एक भाग्य म्हणटा हांव. चंद्रेश्वराच्या निमित्तान चंद्रेश्वराचो इतिहास हाडपा खातीर हांव पुर्तगाळाकूय वचपाची संदी मेळ्ळी. आनी थंयच्यान जी पालखी 1908 हाडायली तो डॉक्युमेंट हांव घेवन आयलो. म्हणून आज हांव पदोपदी ताजें उच्चारण नामोच्चारण करता. ताज्याच नांवाचेर हांव पेन हालयता आज पर्यंत. देव चंद्रेश्वर तुमकां अशीच बरी भलायकी लाभची आनी अशीच तांची सेवा करपाची संद प्राप्त करून दिवची तुमकां अशें मागता. आनी सगळ्यांच्या वतीन तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. ह्या देवळाच्या तळये बद्दल आमकां कितें म्हायती सांगा. आमची ह्या देवळाची चंद्रेश्वर भुतनाथ संस्थानाची जे आमचे थळ म्हणून जे पळय आसा स्थान, थंय सगळी आमची कमिटीची ऑफिस आसा, सगळी आमचे भटजी ब्राह्मण हे ते सगळे सेवेकरी सगळी थंय रावतात. थंय आनी ती अगरशाळा आसा आमची, भोजनगृह आहा थंय आमचे सगळे. थंय एक कोमंडल तीर्थ म्हणून आसा. आमी आतां देवा अभिशेक जो पळय घालता पळय डेली त्याच उदकाचो घालता. ते शिवाय म्हळ्यार अजून म्हळ्यार आमी केन्ना दुसऱ्या उदकाचो आनी अभिशेक घातलेलो ना. म्हळ्यार तेंच उदक इवन महाशिवरात्री सुद्दां सगळी लोक सकयल वचून आपल्याचे जे जो कळशी आसा तो भरून घेवन येता आनी तेजे अभिशेक घालता सगळे. हय, जी आमची चंद्रेश्वराची जी उत्सव मुर्ती जी पळय आसा
म्हळ्यार पयलीं पर्टिक्युलरली ती आमी फक्त महारथान बसयताले, म्हळ्यार आतां ती आमी दसऱ्या बिसऱ्या ती आमी पालखेन घेवन सकल देंवता ती घेवन ती तेजेर डेट आसा त्या प्रमाणे ती 11व्या शतकांतली आनी तेजी इतली तेजी सुंदर तेजी कोरीव काम हें तें केलेलें आसा आनी चांदीची मुर्ती ती उत्सव मुर्ती. सिद्धनाथ पर्वत जे आसा पळय न्ही तो माउंटेन हायेस्ट माउंटेन ऑफ गोवा अशें म्हणून सिद्ध जाला. तर तुमच्या म्हायती प्रमाण चंद्रनाथ पर्वत इज द हायेस्ट. इवन तुमी आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटात जर विचार जाल्यार आर्कोलॉजी डिपार्टमेंट सुद्दां हांगच्यान सगळीं करता सगळें. आय सी. म्हणजे हांगा हायेस्ट पॉयंट हो चंद्रनाथ पर्वत. म्हणजे हें टेम्पल आसा तें हायेस्ट पॉयंटाचेर आसा इन गोवा. हां हो आमी आतां आमी पळयता तेच्या दाव्या हातीक आसा तो कुंकळे गांव. अच्छा. आनी कुंकळे जातकीर मुखार तुमकां ती मेळटली पांझरकण थंय सगळी. अच्छा. हेच म्हणजे देवळाच्या भोंवतणी सालसेट तालुका येता, केपें तालुका येता, थोडोसो काणकोण तालुका आमकां काणकोण संपूर्ण दिसता हांगा. हांगसरल्यान. हय. तर ही म्हायती जी देवळाची आसा ती सगळ्या लोकां मेरेन आख्ख्या जनते मेरेन आख्ख्या जगार पावची अशी देवा कडेन प्रार्थना करता हांव. आनी तांच्या सगळ्यांचे म्हणजे चंद्रवाडी म्हणून चड फेमस आसा महाल. चंद्रवाडी महाल म्हणून सगळं. हां. हर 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 महादेव चंद्रेश्वर महाराज की जय. सुरेंद्र चंद्रकांत देसाई, देवस्थानचो सेक्रेटरी. हे आमचे देवस्थानचे ट्रेजरर रामप्रसाद पांडुरंग प्रभू देसाई आणि हे आमचे देवस्थानचे एटर्नी सुरेंद्र चंद्र देसाई आणि प्रेसिडेंट हर्षाधरी गांवस देसाई. माथा वनीन पावले त्याची माथा तयांचा उद्धार होय तात्कालिक, तयांचा उद्धार होय तात्कालिक, तयांचा उद्धार होय तात्कालिक. Friends, thank you for watching this video. This is Mohanish signing off for now. I request you to give your valuable likes and share this video to your friends and family. And friends, don't forget to subscribe my channel आनंद घन. तो फ्रेंड्स ऐसे ही और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ मिलेंगे. तब तक बाय.